म्हज्या लना बाउंडाक कितें तुमी केलें तें म्हाकाच तुमी केलें. जॉस्फिन फाउंडेशन नकरे हाच्या फुडारपणार लॉयोला अँब्युलन्स सर्विसेस पालडका हांच्या सांगातपणांत गरजेवंत पिडेस्तांक अदीक गरजच्यो साहित्य वापरूंक आनी ते तांकां धर्मार्थ दिवचे येवजण आज सुरवात जातलें. आज वर्तो संतोष भोगता बरी खबर नवे मिसांव मनेस्त ऑगस्टीन डिसोजा आनी ताचें कुटुंब एक बरें येवजण मांडून हाडलां. जॉस्फिन डिसोजा हिच्या उडासान गरजेवंतांक पिडेस्तांक जायस्यो उपकारा पडच्यो वस्तू तांणी वदून दिवचें येवजण मांडून हाडलां. एक बारी व्हडलें सपन जारी जाते आसा. आमी अशें चिंतचें गे केदार काटल्यार आमी न्हिदतांगे तेदार आमकां देवा सोडास येता. तशें हांव इल्लें तें म्हाका उलोवंक आनी कश्ट जातालें. हांव न्हिदो नासतना काल म्हणून एक बरें काम करचें अशें म्हजें चिंता आसलें. हांव आतां पयलें सोदलें एक देव बरें करूं म्हणटा जॉयलाक तुवें एक म्हाका दोन हॉटेल भेटा दिवचें दुबळ्यांक म्हूण तितलेंच सांगलें दुसरें कांय ना. तें ताणें गट्ट धरून काडलें आनी ताजे केदाळें म्हाका मॅसेज हॉटेल भेटून दी आमी आणखी व्हडलें करया आनी जॉयलाक आज हें करूंक प्रेरण जाला जाल्यार तुमचो विगर बाप आनी तूं तुमी आमकां कशी कुमो करयात त्या विशीं हांव सांगता. तुमी दोन नमन्यार आमकां कुमो करूंक येता. एक तुमी हांगा आयिल्ले आनी तुमी उठल्यान सांगून आमचे कडेन असल्यो वस्तू मेळटात तें तुमी येरांक सांगल्यार आमी गरजेवंतांक ते कशें दिवचे म्हणलें मागीर आमी सांगता. तुमी त्या टायपार करयात. मागीर आमी खंयसरी फोटो काडिना पेशंटाचो. आमी दाखलो दवरता पूण फोटो जावनी तांचें नांव खंय वायरल करना. मागीर एक कोणा कडेन हांगा आसल्यो वस्तू यूज केल्ल्यो वस्तू कोणा कडेन आसात जाल्यार त्यो एका कोनशा घालतात आनी दवरल्यो तश्यो लिहाल्यो तुमी आमकां फाटी दिल्यार ते आमी रिनोवेट करून बऱ्यो करना गरजेवंतांक आमी पवित करता. आतां तुमच्या मदीं हांव तुमकां कोणाक दिवंक काय जाल्यार तुमी वस्तू मात आमकां दिवेत. तुमी खंयच्या कारणाक पयशे दिले आमी पयशे काडिना. ह्या फावंडेशनान पयशे असो वेव्हार ना. आतां हांगासर आमचे कडेन 1 लाखाचे 32 1 लाखाचे आयटम हांगासर आसात आनी आमी गर समजून गरजे देखीत आमी मुखार आमी आयटम काडयताले. बोवापूर भयशें येवजण आज आराम जालां. दुर्बळ्यांतल्या दुर्बळ्यांक गरजेवंतांक ही येवजण जावन आसा. तुमकां कोणी आमचे कश्टोंची भाऊ भयणी आसात म्हूण कळीत जाल्यार दयकर्ण अगस्टिनाक नाजाल्यार अमिताक तुमी तिळसिया ही बऱ्यांतली बरी उपयोग करची वस्तू हे आनी पिडेस्तांक अती गरजेच्यो वस्तू. तांणी म्हणलें कोणाक उठोवंकूच जायना तसल्या पिडेस्तांक जर तर आमी बेड दिल्ल्या उपरांत 2 म्हयन्यांनी या 1 म्हयन्यांनी ती उठोवन या तो उठोवन चलता जाल्यार ते बेड आमी पाटी वरी येता न्हय गे. कित्याक ताका आराम मेळ्ळो थंयसर आमच्या उपयोगा खातीर आमच्या कश्टोंच्या भावां भयणी खातीर आनी आमकां आमच्या गरजेवंता खातीर तांणी वदकसून दिला. अमित तुका हांव शाबासकी पटयतां. गुस्तू आनी जॉयल तुमकांय म्हजी शाबासकी पटयता. देवाची दराळ आशिर्वादां तुमचेर मागता. जॉस्फिन बाई आज खंयसर आसल्यार खंडीत जाल्यार तिचें मोन तिचें काळीज उडकाणां मारता आसतालें. थंय तावन जॉस्फिन बाई ह्या कुटुंबाक खंडीत जाल्यार बरें मागोवन धाडटली म्हणलो आमचो भरोसो. जॉस्फिन फाउंडेशन आनी लॉयोला अँब्युलन्स हांच्या सर्विसा खातीर जावं देव बरें करूं म्हणटा.